सुवार्ता सांगता तशें साबता दिसा सिनागोगांत जेजू शिकोवंक लागला आनी उजवो हात आंकडलेलो मनीसय थंय येदोळूच पावला. फारिजेव आनी शास्त्रींचो पंगड जेजू कांय आंकडलेल्या हाताच्या गुण करीत काय म्हूण पळोवंक आनी अशें ताका गुणयांकार करूंक पारत करून रावला. शास्त्री आनी फारिजेवांचो मनोभाव जाणा आसच्या जेजून साबता संबंधी विचारलेल्या तुमचे लागीं हांव विचारतां, आमचो कायदो साबता दिसा कितें करूंक फरमायता? बरें करूंक गी वायट करूंक? मनशाचो जीव वाचोवंक तो काडूंक? म्हणल्या सवालांनीच जाप निशेता. जेजू बरें करूंक आनी जीव वाचोवंक सोदता तर शास्त्री आनी फारिजेव आपणाक कळीत आसून वा नासतना ह्या गजालींक विरोध आसचें दिसून येता. तांचो राग आनी जेजू कितें करचो म्हणलो तर्क हाका साक्ष जाता. जेजूचो जीव काडूंक ते सोदतात म्हणलें सुचन हांगासर मेळटा. आंकडलेल्या हाताच्याक जेजून गुण केलो. कोणी आपणाक विरोध आसात वा पारत करतात म्हणलें जेजूक गुण करूंक आडकळ जालें ना. आंकडलेल्या हाताच्याचो हात गुण करन साबता दिसा जेजून त्या मनशाक एक बरें शेक हँड दिवचें आडावंक कोणाकच जालें ना म्हणयांगी.